तेजें नेमकी कारण कांयच ना, पूण तो आमकां विस्वासाक घेतना जालो, तेका लागून आमी तेजेर अविश्वास थाराव दिलो आनी आमी फुडलें काम आमकां आमचे वांगड्यांनी म्हाका साथ दिला म्हणून हांव सरपंच जालो. आनी त्याच बरोबर आमदारा आमी बीजेपी पयलीं हांवें प्रवेश केल्लो आमदारा साहेबाचेर, आतां परत आमी आमदारा बरोबर काम करतले आनी बीजेपी फुडें व्हरपाचें हें करतले, मतलब हेतून हें करतले, काम करतले आनी बरे भशेन काम करून आमी सगळे एक बराबर एकजुटीन आनी एकेचेर वयतले. आमच्या लोकसभेच्या निवडणुकीच्या दरम्यान आनीक तेन्नाच्यान ते आमच्या पार्टीन भितर आसात आनी आयज म्हाका दिसता की एक क्रियाशील कार्यकर्ते म्हणून मुखार ते येतले आनीक येणाऱ्या विधानसभेच्या निवडणुकीन भितर आनी ताच्या नंतर दिल्ली जबाबदारी त्या ह्या मतदारसंघान भितर पार पडटले आनी प्रचंड भोवमतान आमकां मलकर्णे भागांतल्यान आनी इतर तांच्या आपतेश्टा कडच्यान किंवा तांच्या कार्यशैलीचो फायदो आमच्या भारतीय जनता पार्टीक जातलो. सरपंच पदाचेर विराजमान जाले म्हणून बाब नागू गांवकर तशेंच उपसरपंच पदा खातीर बाई सीमा नाईक हांचे हांव खूब खूब मनकाळजांतल्यान ह्या मतदारसंघाचो आमदार आनीक गोवा विधानसभेत भितर मंत्री म्हणून काम करता, हांव तांचें खूब खूब मनकाळजांतल्यान अभिनंदन करता. आतां पर्यंत ज्या रितीन आमी सगळ्या पंचायती कडेन तांच्या फंड प्रोवायड करपा खातीर, तांची उदरगतीची कामां करपा खातीर, तांच्यो पंचायतीन योजना राबोवपा खातीर, भारतीय जनता पार्टीच्या संघटनेचें काम करपा खातीर ज्या रितीन आमी सगळ्या पंचायतींनी आमचो नेटवर्क दवरलो आसा, तशेंच आज नागू गांवकर हांच्या सरपंच पदाच्या अधिकारा खाली आमी मलकर्णे पंचायतींनी भितर आमी ज्या पद्दतीन पयलीं काम करताले, विकासाची कामां हाडटाले, स्किमी राबयताले, तशेंच नागू गांवकर आनीक ह्या प्रेझेंट आमच्या पंचायत मंडळाच्या तर्फे व्यवस्थित कामां करतले आनीक येणारी सगळी ज्यो निवडणुको आसात त्या निवडणुकी भितर प्रचंड अशें यश आमकां मलकर्णे पंचायतींतल्यान मेळटलें ही हांव अपेक्षा करतां. आनी परत एक फावटी ह्या मंडळाचें खूब खूब अभिनंदन आनीक आयज तांकां जो कितें आदार जाय पडटलो उदरगती खातीर आनीक विकास करपा खातीर आनी लोकमत जिखपा खातीर, जनसंपर्क वाडोवपा खातीर ते आमी पूर्णपणे तांच्या फाटल्यान रावतले.